हे आसा कश्टी. हांगसर कितें तरी जालें कश्टी. हेतून पळयता कितलो व्हडलो धुंवर येता तो. ती मुखार एरिया दिश्टी पडटा ही जावन आसा BNF प्लांट. ही चौगुले एरिया आनी भरपूर मोठ्या प्रमाणान धुंवर येता. सो कसलो धुंवर तो कळना. सद्या लोकां मदीं सद्या भंय पडले कडेन आसा हांगसर किंवा कितें काय म्हणून दोंगरार भाग त्या सायडीच्यान. धुंवर इतलो आसा की हो सगळ्या स्प्रेड जाले कडेन आसा. सुमारे 4-5 किलोमीटर म्हणल्यार हो स्प्रेड जाले कडेन आसा आनी हो येवप चालू आसा. सो कन्सर्न ऑथॉरिटी जो आसा, मामलेदार, पोलीस हेणी हांगसर खंय तरी इन्वेस्टिगेशन करपाची गरज आसा. कितें जालें तें कांय कळना. लागीं ना हें भरपूर पयस आसा.